भात लुपाचे झाले तरी लुवणी मशिनाक लागून अडकल्या. मशिनाचे ऑपरेटर गोंया भायले. आता शेतकी खात्यान कर्नाटकातल्यान काय मशीन ऑपरेटरांची व्यवस्था केल्या. कोरोना वैजकी तपासणी प्रमाणित करून तांकां गोंयांत हाडल्यात. शेतकी खात्या कडेन भात लुपाची 17 मशिनां आसात. आतां हातूंतली कांय सुरू जाल्ल्यान शेतकारांक थाकाय. आमचे गोंयभर हार्वेस्टिंग चालू झाले आसा. सध्या आमचे कडेन 10 मशिनां जे हार्वेस्टिंग मशीन जे आसात ते ऑलरेडी काम चालू झाले आसा. तातूंत भितर सालसेटीक 6 मशिनां, तशेंच काणकोण 1 मशीन, काणकोण 2 मशिनां, सांताक्रूज 1, बिचोली 1, अशी 10 मशिनां ऑलरेडी फिल्डर आसात. ताजे भायर आनी 2 मशिनां चालू जावपाची आसात. म्हणटकीर सगळी 12 मशिनां आसतली जी आमचे 10,000 हॅक्टर जमीन जी आसा जे रबी जे शेत करतात तेजे खातीर जे हार्वेस्ट करपाची जे एरिया आसा ते हार्वेस्टिंग करपा खातीर सफिशियंट अशे आमचे हार्वेस्टर आतां आसात. आनी शेतां आमची सदी सगळीं एक बरोबर पिकली अशी ना. सालसेटीची काणकोणची शेतां रेडी आसात हार्वेस्टिंग करपाक, पूण तेजे भायर जे आसात काही कडेन शेतां अजूनय पिकपाचे आसात. पावस काही प्रमाणान लेट येयल्ल्या कारणान शेतां सगळीं एक बरोबर जाल ना. म्हणटकीर ताका लागून आमचे कडेन टायमूय आसा आनी आज हार्वेस्टर आमचे कडेन सगळे आसात. दुसरे आमचे कडेन पयली 1, 2, 8 मशिनां आशिल्ली. कालच आमकां आनी 4 ऑपरेटरांक आमी आमच्या गोंयचे जे हार्वेस्टींग जो मालक आसात तेमी ते हाडिल्ले आसात. आनी ताका लागून 12 आमचे कडेन जाता आतां, जेणे करून गोंयचे सगळे जे शेत आसा ते आमी जे आमचे हार्वेस्टर मशीन आसा तेतून आमी हे करतले. प्रॉब्लेम आमकां क्रिएट जावचो ना.